मोगाड बाबाबणीनो एक बरोवपी म्हणटालो वी कॅनॉट स्टेप ट्वायस इन द सेम वॉटर व्हांवत्या उदकान दोन पावटी पांय धरूंक जायना कारण उदक व्हांवन वेता. वी लीव इन अ स्टेट ऑफ फ्लक्स सगलें पासार जावन वेता जावं बरें जावं वायट. वेळ दिसाचीं 24 वरां वेळ आमकां खूब गरजेचो. वावर करतल्यांक वेळाचो म्हत्व गमता. जो कोण बेकार आसा ताका वेळाचो म्हत्व गमना. पूण एक पावटी वेळ गेलो तो गेलो तो परत मेळचो ना. जर तर हांव म्हज्या जिविताचो मोग करतां हांव वेळाचो इबाड करचो ना. आमी म्हणटा वेळ रोकडोच उडून वेता, टायम फ्लायज. पूण वेळाची दोरी आमच्या हातान आसा. वी आर इट्स नेविगेटर्स. कशे भाशेन वापर करूंक जायो, वेळाचो बरो फायदो काडूंक जायो ते आमचेर धरलेले आसा. आयचे पयले वाचप म्हणटा स्वर्गापोनाक सगळ्या वस्तूंक आनी कामांक एक काळ आनी एक वेळ आसा. जर तर आमी वावराक वेळ दिता आमकां जिवितान येस मेळटा. जर तर आमी खेळाक वेळ दिता आमचो जीव मजबूत जाता. जर तर आमी इश्टांक वेळ दिता जिवीत खुशालकायेन भरता. पूण आमी देवाक वेळ दिता काय आनी देवाक वेळ दिल्यार आमकां कितें मेळटा काय? देवाक वेळ दिल्यार जिवितान खुशालकाय आनी आमकां शांती मेळटा. जर तर सगळ्या वस्तूंक स्वात आनी वेळ आसा आनी सगळ्यो वस्तू आमी वेळार केल्यार आमकां देवाकूय वेळ आसतलो. आमकां सगळ्यांक वेळ आसा पूण अमके वस्तूंक आमी वेळ करूंक जाय. वी हॅव टू मेक टायम. जायते पावटी आमी अशें उद्गारता हांव बिजी आसा, म्हाका वेळ ना. पूण ज्या मनशाचो जे वस्तूचो तूं अदीक मोग करताय ते वस्तूक आनी मनशाक तूं वेळ काडटली आनी ताका वेळ दितली. जिवितान आमकां देव गरजेचो. आमी देवाचो मोग करता, देवाक वेळ दिवया. आनी केरीत भाशेन आमचो खासगी वेळ, पर्सनल टायम, यू एंड योर गॉड, खासगी मागणें करुया. देवा थंय आमचो संबंद घट करुया. आयच्या शिव वर्तमानांत जेजू शिसांक प्रश्न करता, तांकां विचारता लोक म्हाका कोण म्हणटात वो तुमी म्हाका कोण म्हणटात. होच प्रश्न जेजू आमकां विचारता, तुमी म्हाका कोण सोदुरतात. पेद्रून म्हणलोलें तूं देवाचो अभिशिक्त. म्हजो जबाब कितें काय? जो जेजू म्हजो सोडवंडार, जेजू म्हजो इश्ट जाल्यार हांव ताका वेळ दितां काय? हांव ताचे लागीं उलयतां काय? म्हजो संबंद जेजू लागीं कसलो जाला? आमच्या इश्टा बरोबर आमी ओराची ओरां उलयता, तांकां वेळ दिता. जेजूकूय वेळ दिवया. ताचे सगळे आमचो संबंद घट करुया. आनी हे भाशेन आमचें जिवीत खुशालकायेन आनी शांतीन जिवंक आमी सगळीं वावरुया.